विसावा उपरांत परत एकदां तुमकां येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. पणसामळ कोडा रंगसर दोन खोपींक उजो पेटोवन सुमार 2 लाखांचें लुकसाण जालें. ह्या खोपींत आशिल्ली बोकड्यांची 14 पोरां उज्यांत जळ्ळीं. फोंड्या अग्निशामक दळान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण बिरेस्तारा दनपरां ही घडणूक घडिल्ली. म्हायती मेळटाच उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार धांव घेतिल्ली. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. पेटकां आसलीं भितर आनी कपडे आसले. हांव बोकडांनी गेलो आनी डंपरचो उजो लागलो थंय. केन्ना गजाली? हे 1.5 सुमार. घरा हांगा कपडे आसले, बालद्यो आसल्यो, सगळें आसलें. हांगा पेटकां आसलीं. सातवीन कितले पेटकां? 6 जाणां. बारीक बारीक बरी बरी आसली. 2 जाणां उजान हें जालें. हय हय. तेगेली 5 जाणां. मनशां आसली आनी सायटीन तेगेले दुसरे भावाले घर आसले आमगेले. थोडी तेगेली 8 बोकडां आनी तेगेली 5 आसली बारीक केली. तर दोनपाचो 1.5 सुमार ती एकटीच बायल घरान आसली. कसो उजो लागलो तो आमकां खबर ना. मागीर सगळो लोक धांवतो म्हटल्यार वाऱ्यान सबन आख्खे सबन जळोवन गेले. कांयच उरोना ना. कपडे बिपडे आसले इतले जळ्ळे. कितें आनी 5-10 हजार रुपया ते बी आसले ते जळ्ळे. ते काडपाक चान्सच ना न्हू. सगळे पत्रे बित्रे सगळे कंप्लेंट फुटले आनी कांयच उरो ना. म्हटल्या दोगांले ठोकू आनी झिलू स तेगेले. तेगे दोगां भितर तेगेली 6 आनी तेगेली 8. सालवार कांयच मेळपा ना. चान्सच ना. घरान कोण ती एकटी कितें करतली? एकटी कितें करतली? आनी वाड्याचेर उजो सामको ती बायल एकटी आसली. बायल आशिल्ली आनी हांव आशिल्ली. सायडीक गोरवां बीन आसली. गोरवां सोडली तेंच्यानी. मागीर सोडली. मागीर बाकीचो लोक येयलो आनी बायल्ल्यान. तुमकां हांगासर लायट बीट दिल्या सरकारान? लायट आसा. लायट आसा आमकां. लायट आसा. आनी ते कपडे बिडे सगळे आसले. सामान बिमान सगळीं आयदनां बिदां सगळीं. आतां सध्या खंय रावता ती? सध्या आमी त्या सायटीर रावता. दुसऱ्या हेतून थंय रावले. आमी दुसऱ्या हेतून रावता. आमी म्हाका दिसता 50 हजार वयतले. 50-1 हजाराचेर वयतले ताका सगळे आयदनां पायदनां कपडे बिडे धरून. दोगांकूय कितले लॉस जाले आसतले आतां? ते दोगांले म्हटल्यार जातले म्हाका दिसता. 2 लाख तरी जातले न्हू. पत्रे बित्रेचे सगळे जाले न्हू. पत्रेचे बी दोगांचे 2 लाख तरी जातले.